म्हजें नांव तुमकां सगळ्यांक कळीत आसूंक पुरो म्हणून चिंता. निक्क पूण नियरला ಕೊರ್ಪುಜೇರು ಮಾರಾಯ ಈ ಥಾಯ್ಲೆಂಡ್ ಇಪ್ಪುಣತ. मध्ये देवरा बाय काही म्हणले तुमकां? ಕ್ರಿಸ್ತಾವಂಚೆ ಏ ನಮ್ಮ ಬಾಯಮ್ಮ ಫ್ರೆಂಡ್ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ದಡ್ಲೆ ತೈನ್ ತಾವನ ತಾನೆ ಉಲೋಂಕು ಸುರ್ಕೆಲ್ಲೆ ಆಜು ನೀತಿ ಉಲೋ ಅಂತ ಸರ್ ಬಂದು ಬರಿ. किंवा बरो मनीस म्हणून हे व्हडलें ना म्हणून. निगे. नव्हे, ओके. खुशी जाली काल. म्हणल्यार ल्हानशी भुरगीं धांवून येतात, ओके, तूं किळकिली जोडीचें न्ही म्हणटा. काल तें पेरनाल राणा तोनाल्या तुजी काट कोंगणी म्हणून अची कशी म्हणून पोरचे आनी आयच्या मदीं तीं 12 वर्सां कशीं गेलीं देवाक लागत. आमची पुराय बाटलीत आमी गोटो म्हणनात, आमी आठी म्हणची. आमची बिमळा जी बिमळी. खंयच्याय फंक्शनाक गेल्यार I prefer मांयच्या शेगुणाच्या सुने बरी वचोंकूच I prefer. तूं उलयता न्ही आजे खंयची म्हण पाती येवचें हांव एक्टींग केलां तें केलां हें केलां पुरा किरकिरीत ना जालें. हें विडियो काडणं जालें अर्द्या घंट्यान दिसारता जालें की अपलोड कर, अपलोड कर, कर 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 मम्मी रखते आदी. तुका फॅमिली ना म्हणून बघता ती ती म्हळ्यार एकसूरपण आसता. तांच्या कडेन तितलें आसना, लायक सिंपल तांचें. एक आयलीं, बसलीं, जेवलीं, केलीं आनी गेलीं. आनी मस्त उलया तुमच्या पार्टनरा कडेन, मस्त उलया. Communication is only the key for the good relationship. तितलें उलय नाका, मस्त उलय.